like, subscribe, and get notified. The joy of the Kandolkar family, which was going to celebrate a wedding in the family, was shattered when a fire destroyed their house. Half of the house of Umesh Kandolkar was burnt. Cash, gold, and wedding attire were reduced to ashes in the fire at Bamanwado, Nanoda. The loss is estimated to be around 4 lakh rupees to 5 lakh rupees. खरंच घर खूप जळलेलें आसा. म्हणजे हॉल तर सगळो गेलो, फुडल्या मातशें आसा, फाटल्यान सगळें गेल्लें आसा. कसो लायला तो आमकां म्हणजे कारण कळना. हाका म्हणजे डिपार्टमेंट हॅज टू इन्वेस्टिगेट. आमचो PI म्हणटा तेणी फॉरेन्सीक टिमीकय आपयला. तांकां मातसो संशय आसा की फाटली जी कडी आसा न्हू ती ओपन आसली. सद्याच्या पुलिसेक इतलेंच हांव सांगूंक शकता की तांकां आमी जाता तितले बेगीन रिहॅबिलिटेट करचें. ते आतां आयचे दीस तांचे ते नियरस्ट सोयरे आसा, आमचो चंदन म्हणटा तो मुळगोचो, तांगेर ते रावतले. पण आमी तांकां एश्युअर केला की CM रिलीफ फंडांतल्यान हांव तांकां हेल्प करतलो. आमदार म्हणून हांव तांकां आज दिता, ते आतांच दितलो अर्द्या वरान. प्लस मामलेदारूय येता ऑन स्पॉट इन्स्पेक्शन करून जी सगळी डॅमेज तेंच्या घरान पयशे आसले अरावंड 2.5 लाख सुमार. प्लस लग्न एक तेंच्या आतां आसा तेंच्या सोयऱ्याचे ते कपडे आसले. प्लस तेच्या धंद्याचे उमेश म्हणटा तेजो धंदो दुकान आसा ते आसले पयशे. सो हे सगळें तेचें खरेंच जळलेलें आसा. म्हणजे घर अशें कंडिशनान आसा की रावपाच्या कंडिशनान ना. जाता तितले बेगीन ते घर बांदून तेन्नाच ती रावूंक शकता. केन्ना केन्ना कशें आसा उजो मातसो लागलो, हो खरोच उजो खूब लागलेलो आसा. जुनें घर ते कौलारू घर आशिल्लें. सो कदाचित ते हे बी वाशे बी आसत ते सुके आसल्यामुळे ते बरबरीत जळले. एकदम वायट घटना जाल्या, एकदम दुर्घटना जाल्ली आसा. जेन्ना आमी हांगा आमकां कळ्ळें पळय फोनार कळ्ळें कोणी सांगलें अशें जालें म्हणून पयलीं म्हणजे फायर ब्रिगेड मातशी लेट येयली. आनी जेन्ना आमी येयले तेन्ना पयलें सगळें ऑलमोस्ट जळलें. जेन्ना आग वयल्यान सगळी भायर येयली दिसताली. मागीर आमी दार बी ओपन करून मागीर फायर ब्रिगेड भितर वचून जें आसलें थोडें फार कितें तें काडलें. ऑलमोस्ट वायट घटना घडली की तेंचे चड म्हणजे ऑलमोस्ट सगळें काबार जालां, सगळें जळोन खाक जालां, तेंचे पयशे हे जाले. आनी खंय तरी तेंच्या घरानूय लग्न आसलें. एकूच घटना जाली की इतले अशें कशें घडलें हें आतां कळना. कित्याक दार फाटलें दार तेंच्यांनी बंद करून घातलें. पण आतां तेन्ना आमी पळयलें ओपन करून भितर गेल्ले तेन्ना दार ओपन आसलें, फाटलें दार. आनी सांगून आनी शॉर्ट सर्कीट म्हाका दिसना शॉर्ट सर्कीट जाल्ली अशी. आतां कितें इन्वेस्टिगेशन जावंक जाय प्रॉपर. हें आमी CMाक विनंती करता की तेंचे बेगींतल्या बेगीन जे फूल घर आहा पळय इतले परत इतलें घर बांदपाक ते इजी ना. तेन्ना CMा कडेन मागता आमी की तें बेगींतल्या बेगीन तेंचें घर पूर्णपणे घर हें आहा ते CM रिलीफ फंडान फूल घर बांदून दिवपाचें. आनी तेंचें जी कितें लुकसाण जालें ती लुकसाण भरपाई सरकारान दिवपाची. तेंच्या घरान लग्न आसलें तेची तयारी तेंच्यांनी केल्ली, सामान हाडलेलें तें सगळें खाक जाल्लें आहा. तेन्ना हांव सरकाराक विनंती करता तेंचें पूर्णपणे जें कितें लॉस जाला तें पूर्णपणे भरपाई सरकारान करून दिवपाची अत्यंत गरज आसा. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.